आयज ट्वीट केला रिगार्डिंग बुथानीज प्रोजेक्टाचे लायसन्सा बद्दल. सो कितें तें एक्झॅक्ट? पण कितें जालां, काल म्हाका दिसता जो बीजेपीचो स्टेट प्रेसिडेंट आसा सदानंद शेट तानवडे ताणें एक स्टेटमेंट केलो की भुतानी प्रोजेक्टाक परमिशन्स 2007-2009च्या टायमार दिली काँग्रेसीचे काळान म्हणून. म्हाका त्या खातीर ताका क्लेरिफाय करचें पडलें, कित्याक हो सामको आज एक सेन्सिटीव इशू जाला भुतानी प्रोजेक्ट म्हणल्यार. आनी सबंद गोंयकार आनी स्पेशली सांकवाळेचे लोक ह्या प्रोजेक्टाच्या विरोधान उठल्या. एक पयली गजाल लक्षात घेवपाक जाय तें म्हणल्यार भुतानीन ही जमीन केन्ना परचेज केली. ही जमीन परचेज केली 14/7/2023 म्हणल्यार 14 जुलय 2023. जाल्यार 14 जुलय 2023 जर जमीन परचेज केली जाल्यार 2007 तांकां परमिशनां कोणें दिली. दुसरें, ताका सनद इश्यू जाली 8 नोव्हेंबर 2023 आनी डेव्हलपमेंट परमिशन जें आसा तें 2 फेब्रुवारी 2024 दिलां. आतां 2023 आनी 2024 सरकार कोणाचें आसा? बीजेपीचें आसा. तर पयलीं म्हणल्यार तानावडे, सदानंद शेट तानावडे हो कोण सादो असो मनीस न्हय, तो राज्यसभेचो खासदार, तो बीजेपी जी रुलींग पार्टी आसा ताचो स्टेट प्रेसिडेंट. ताणें पयलीं म्हणल्यार ह्यो गजाली सारक्यो ताका खबर आसूंक जाय. ताणें आपलें इग्नोरन्स पब्लिकाक अशें डिस्प्ले करूंक जायना. हे लोक हांसतले म्हणून हांचेर. आनी तुमची पार्टी आज असले गजालींनी इनवॉल्ड आसा आनी हाजो दोश तुमी गोंय काबार करपाक उठले हें सबंद गोंयकारांक कळ्ळां. आनी बीजेपी एक्सपोज जाल्ल्या कारणान सदानंद शेट तानावडेन मागीर आनी एक स्टेटमेंट केलो, तो म्हणल्यार गोंयकारूच जमनी विकता म्हणून. गोंयकार जमनी विकता हो फॅक्ट, हो कोणूच डिनाय करूंक शकना. आनी तो एक भितरलो फॅक्टर आसतलो की आज जे ओवरऑल परिस्थिती. पण हे फॅक्टरा परस म्हाका एक गजाल बीजेपीक आनी तानावडेक विचारीन दिसता, ती म्हणल्यार गोंयकारान जेन्ना जमीन विकली त्या जमनीन जर स्लोप आसलो, दोंगर आसलो, ती जमीन वांकडी आसली जाल्यार ती दिल्लीकारांनी विकती घेतकूच ती सारकी जाली काय म्हणून? सरळ जाली ती जमीन? कित्याक आमी जर पळोवशीत जाल्यार ओरिजिनली ही जी जमीन आसली ती प्रायवेट फॉरेस्ट म्हणून क्लासिफाय केल्ली आसली. आनी अनसुटेबिलिटी ऑफ लँड फॉर डेव्हलपमेंट, कित्याक 50% वयर जमीन जी आसा भुतानी प्रोजेक्टान हातूंत 25% स्लोप आसलो विच इज क्लासिफायड एज नॉन डेव्हलपमेंट NDZ, नॉन डेव्हलपमेंटल स्लोप, नॉन डेव्हलपमेंटल झोन जो म्हणटा पळय तो ताजे अंडर येतालो. जाल्यार असो आसतना हे इको सेन्सिटीव एरियेन हो प्रोजेक्ट आसतना हे हाका परमिशनां कोणें कशी दिली तुमी? 2024 हांवें तुमचे कडेन डॉक्युमेंट शेअर केल्या. हांव कामा शिवाय उलयना. हांवें तुमचे कडेन सनद कॉपी शेअर केल्या जी डेट आसा 8 नोव्हेंबर 2023. डेव्हलपमेंटल परमिशन जे TCPन आनी PDAचें आसा तें 2 फेब्रुवारी 2024 आसा. आनी लँड परचेजाचें सेल डेटूय तुमकां दिला जे 14 जुलय 2023 आसा. हातूंच्यान एक गजाल क्लियर जाता की बीजेपी आज इतले एक्सपोज जाल्या की तांकां दिसता आमी लोकांक अशें पिश्यान काडले, कितेंय डेटी सांगले लोक पिश्यातले. लोक पिशे ना, गोंयकार जे शाणे लोक तांकां आज कळ्ळा बीजेपी कितें करूंक सोदता ती. आनी आज हे सगळे प्रॉब्लेम जावपाक आनी लोक इतलो उठपाक प्रॉब्लेम कितें? थंय आमकां खबर आसा की थंय लोधा म्हणून कितें ग्रुपाचो येता 130 एकर जमनीन कितलेशे शेकड्यांनी थंय फ्लॅट विला म्हणल्यार एक सबंद गांवांत गांव तयार करता. आज गोंयचें ओरिजिनल पॉप्युलेशन कितले आसतले गोंयकार? 10-12 लाख आसतले. जर 30-40-50 लाख जर भायले स्टेटींतले लोक जर येवन गोंयांत बसले जाल्यार परिस्थिती कितें निर्माण जातली इतल्या शॉर्ट टायमान? पयलीं म्हणल्यार आमच्या रोडांचेर प्रेशर येतलो. रोड काय आनी व्हडले वाडोवंक मेळना, आमचे कडेन जमीनूच ना. आनी कशें म्हणून वाडयतले? उदकाक लोकांचे आतां ऑलरेडी हाल जाता. ह्या लोकांक पोर्टेबल ड्रिंकींग वॉटर खंयच्यान प्रोवायड करतले? लाखांनी लोक जे गोंयांत येतले तांकां. इलेक्ट्रिसिटी आमी पळयला, तुमी रेईश मागूश सायडीन वता, कलंगूट कांदोळे सायडीन वता, थंय अशी म्हणल्यार रिमोट कर्नाटका बी सायडीन खंय पावर शटडावन जाता पळय तशी परिस्थिती थंय आसता. ते 8-8 वरां लायट नासता एकदां. जाल्यार हे परिस्थितीन हे एडिशनल बर्डन जे गोंयांत हाडटा हाका जबाबदार कोण? हाका जबाबदार बीजेपीची लिडरशीप. कित्याक हे सेल्समॅन आनी ब्रोकर जाल्या, सर्रास गोंय विकूंक म्हटला आनी आपल्याचो वयलो ब्लेम गोंयकाराचेर धुकलता. परत विचारता हांव की गोंयकारान विकलेली जमीन जर तातूंत दोंगर आसलो ऑर स्लोप आसलो तो भायल्यान घेतकूच तो सरळ जाली जमीन वांकडी आसलेली? तुमी करून दिवंक ना ही? आनी बेकायदेशीर करपाक तुमकां विड्रॉ करपाक परमिशन्स कोणें हाडिल्ली? जे सरकार सांगता की आमी आयकलां मुख्यमंत्री सांगता एक्शन घेतलो, TCP मिनिस्टर सांगतालो एक्शन घेतलो, तानावडे म्हणटालो. हांव थंय श्रीपाद बाबूचे फाटले दिसांनी आमी आयकलां की आपणे जर कितें इल्लिगल आसा जाल्यार आपूण विड्रॉ करता. अरे तुमी बेकायदेशीर गजाली कायद्याच्या हातूंत घाल्या. तुमी कायद्यात केल्या अशें की बेकायदेशीर गजाली कायदेशीर करपाच्यो. श्रीपाद भाऊन खंय सांगूंक ना की आपूण विड्रॉ करता म्हणून. तो काणयो सांगता लोकांक, जो केन्नाच तो उलयनासलो खंयच्याच गोंयच्या विशयाचेर. टॅक्सीचो विशय जालो, फाटल्या दिसांनी हिल कटिंगाचो येदो व्हडलो विशय चालू आसलो, कुडचेऱ्या लोकांचो विशय चालू आसलो, गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांटाचो. जाल्यार तो नॉर्थ गोवाच्या खंयच्याच विशयाचेर उलयना. आपलो जेन्ना हो बेनिफिशरी म्हणून भितर कळ्ळो तेन्ना श्रीपाद भाऊ आमकां कळ्ळें की गोंयांत खासदार आसा म्हणून.
आनी युनियन मिनिस्टर आसा म्हणून तो भाऊ उलयता म्हणून कळ्ळें आमकां. पण ही गजाल आज बीजेपी लोकांक खंय व्हरता, गोंयांक खंय व्हरता हो प्रश्न आसा. आमी डॉक्युमेंट्स तुमकां सगळे दिल्या. हांवें जें कितें आतां तुमकां सांगलां पळय, तुमकां सनद, डेव्हलपमेंटल परमिशन, सेल डिडाचें रेजिस्ट्रेशन सगळें दिलां. ताज्यो तारखो पळया आनी बीजेपीक कळटलें. आनी बीजेपी जर सांगता की आमी कोणाचेर एक्शन घेतलें म्हणून, हें सगळ्यान व्हडलें जोक. कित्याक आमकां खबर आसा विश्वजीत राणे मायकल लोबोचेर एक्शन घेतालो. एक्शन घेता घेता म्हणून मायकलाची सायकल ताणें पंक्चर केली. मायकल भिवन बीजेपीन गेलो. आनिकूय तो आमदाराचेर सांगतालो कांय एक्शन बिक्शन घेना, सगळीं डिलिंगां चल्ल्या ही आनी गोंय काबार करपाचे वाटेर व्हरपाचें चल्लां.